ओदोळ शॉपार पावले आता आफ्टरनून जाय दिली आणि आयज पळय वत कसले सिलेबस म्हळ्यार ते पॉयंट्स कितें कितें आसता ते हांव एक दीस सांगतलें सो तेजेर दुसऱ्यांक कळटलें की कितें कितें तितून कवर अप जाता तें। केस म्हजे वेट असले हाफ ड्राय जाले मॉर्निंग पावले हांव शॉपार आनी आमचे मॉडल बी रेडी आसा येयले जेजेर आमी ब्रायडल करपाचें आसा बट तो आडकलो सकल वचपा न्हू नाव सांग माय नेम इज हॅलो फ्रेंड्स व्हेरी गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग सो फ्रेंड्स आयज संडे आनी श्रावणाचो पयलो आयतार सो गोंयची सगळी बायलां आसता ती श्रावण पुजतात पुजा करतात सो म्हाजें न्हांवन बी सगळें जालें आनी म्हाजे स्टुडंट ऑलरेडी शॉपार पावला कित्याक ते संडे सुद्दां हॉलिडे घेयना तेजे कडेन लिमिटेड दीस आसा शिकपाक सो म्हाजें जालें म्हणटकीर हांवें ताका येता म्हणलेलें आनी हांवें साडी ड्रेपींग केल्ली म्हळ्यार हांव न्हेसलेलें आनी सगळें हांव मुद्दम ती रॉंग न्हेसलो म्हळ्यार अशी सादी घरानूच न्हू सो हांवें पदर बीन सारको काडूना सो हांव आतां हांगा म्हाजें कंप्लीट जालें ब्रेकफास्ट करता वयता आनी तेजे कडल्यान सारकें न्हेसून घेता सो दॅट ताका प्रॅक्टीस जातली कित्याक काल ताका सारी आनी 6 वारीची 9 वारी हे बीन सगळें शिकयल्लें ओके सो स्टे ट्यून थंय मेळया शॉपार सो फ्रेंड्स ओदोळ शॉपार पावले आतां आफ्टरनून जाय दिली आनी आयज पळय वत कसलें येयलां सामकें कडक वत इतले दीस पावस आनी डोरमेट बरें सुकताय पळय हांगा सो मातशी थियरी एक्सप्लेन करपाची उरलेली म्हाज्या स्टुडंटाक कितें म्हणल्यार ताणें नोट्स बी थोडे बरयले मातशें एक्सप्लेनेशन केलें ताका आनी तुमकां हांव तें टॉपीक न्हू पोर्शन डिटेल एक दीस सांगतलें कित्याक कोणी क्वेरीज करता मेकअपान कितें कितें आसा सो ते सिलेबस म्हळ्यार ते पॉयंट्स कितें कितें आसता ते हांव एक दीस सांगतलें सो तेजेर दुसऱ्यांक कळटलें की कितें कितें तितून कवर अप जाता तें आनी 1-2 दिसांनी मागीर आमी हेअरस्टायल कोर्स स्टार्ट करतलीं म्हाज्या स्टुडंटाचो मेकअप चालू आसा आयज ब्रायडल ट्युटोरियल दाखोवपाचें आसा ताका हांव इवनिंग सो आतां हांव बेश्टे रफ साडी न्हेसयल्ले तेणें म्हाका सारकी न्हेसयली परत आतां म्हाजेर तें मेकअप करतले आफ्टर मेकअप लुकूय तुमकां दिसतलो आनी अशी साडी दाखयली सो साडी अशी न्हेसयल्या म्हाका हो ब्रॉडच दवर म्हणून ताका मातसो हांवें तें असो बारीक 2-3 दीस तें करीत आसा कित्याक थोड्यांक मच्युअर बी आसा ताका मातसो ब्रॉड जाय सो मातसो ब्रॉड असो केलो आनी अशें हांगा सारकी प्लेट्स घेवन तेणें नॉर्मल सादी साडी ती घरान न्हेसता बट तेणें अशी बरी न्हेसयली असो लूक आसा ह्या साडयेन आनी आतां म्हाका तें मेकअप करतले काल ताका हांवें एंगेजमेंट मेकअप दाखयलो सेम लॉक म्हाजेर करतले ह्या साडयेर तो कसो दिसतलो खबर ना बट मेकअप तो कसो करतले तें तुमकां म्हळ्यार करतकूच तुमकां लूक दाखयतलो
बेस सगळे म्हणजे जशें ताका दाखयला पळय तशें केले वो आमी काल विशाखाचेर केल्लो मातसो हेवी केल्लो कित्याक विशाखाक मातशे मार्क्स बीन आसा तो हायड करपाक आयज ताका सांगलें की मातसो लायट बेस दी सो सारको तेणें केलो आनी म्हाकाय म्हळ्यार म्हाजेर तो ह्या हेजेर सूट जालो आयज हांव इतलें हें करना बट ताका ती प्रॅक्टीस जाय म्हणून ती करून घेतली बट स्टील सूट जालो ह्या साडयेर साडी तेणें सारकी केली हेर उरला तेजे हेराचें आमी कांयच स्टार्ट करूं ना पयलीं तेजो मेकअप कंप्लीट जावनी म्हटलें ब्रायडल लूक ट्युटोरियल ताका आयज इवनींग दाखयतलें हांव फाल्यां आमी तेजे कडल्यान करून घेतलें आनी मागीर बाकीची कितें नॉलेज दिवपाचें आहा तें आमी वबली उलयता ताका नोट्साचेर बी दाखयता सो दीस इज द लूक तुमी कमेंट करून सांगात की कसो जाला म्हाज्या स्टुडंटान जो केला तें म्हाका लायक जाला म्हाज्या खातीर तरी तो बरो आसा कित्याक सेट जाला तुमकां दिसतलो म्हाकाय मिरर दिसता सेट जाला ओवर दिसना खंय मेन आसा तो ओवर दिसूं जायना आजकाल ट्रेंड आसा नो मेकअप लूक न्यूट्रल मेकअप नॅचरल मेकअप सो तसोच तो जाला सो चला तर फ्रेंड्स आतां आमी आफ्टरनून आमचो लंच ब्रेक हांवूय घरा वचून येता आनी मागीर चेंज करून येतलें सो म्हाकाय बरें दिसता हांव केस म्हाजे वेट आसले हाफ ड्राय जाले मॉर्निंग न्हाल्ले न्हू सो अशें रावू कशें सो ताका लागून हांवें सोडोना एक्चुली हांवें कपडे हाडलेले बट सोडोना आतां घरात वचून मागीर सोडयतलें आय एम हॅपी आतां म्हाका बीन केन्ना जाय पळय न्हू ताका आतां पळयतलें येतलें मुगो इतलें पयसल्यान मागीर बूक करता हांव म्हाका जाय तेन्ना ओके चला तर फ्रेंड्स मागीर मेळया ओके सो फ्रेंड्स आफ्टर लंच पावलें हांव शॉपार आनी आमचे मॉडल बी रेडी आसा येयले जेजेर आमी ब्रायडल करपाचें आसा बट तुमकां आमी कांयच दाखोवचें ना कित्याक नॉट माय स्टुडंट एंड नॉट द मॉडल इज कम्फर्टेबल इन फ्रंट ऑफ कॅमेरा सो फॉरगेट इट सो ताका ब्रायडल ट्युटोरियल दाखयतलें हांव आनी फाल्यां मागीर फाल्यां परवा कशें फ्री जातलें तशें ताका सेम ब्रायडल करपा लायतलें आनी कोणाचेर अशें करून तेजी 2 दीस प्रॅक्टीस जातलें जे ब्रायड आयज करतले तेजेर ताका नवारी ड्रेपिंगूय करतलें हांव हेका दाखयतलें पूण ताका रोखडीच ती समजोवपा ना आयज जस्ट दाखयतलें फाल्यांच्यान मागीर ताका परत हांव दुसऱ्याचेर न्हेसोवन आनी प्रॅक्टीस घेतलेची सो चला फ्रेंड हांव मागीर तुमकां मेळटा आमकां आतां 2 ते 2.5 वरां लागतलीं स्टे ट्यून्ड एपळय यो बेगीन ओके सो फ्रेंड्स इवनिंग जाली 6 जावपाक गेली आनी म्हाजे स्टुडंट आतां वयतले आनी आयज संडे सो भुरगे हांगा मातशे खेळपाक गेल्या कित्याक भाऊ आमचो स्केटर स्केट्स प्रॅक्टीस करपाक कित्याक दाखयता राव इतले दीस पावस आसलो आनी खेळपाक मेळनासलें आनी आमच्या थंय बरो सरफेस ना सो हांगा ह्यो फूल एरिया न्हू बरें खेळपाक मेळटा खूब भुरगीं आसा सो हांगाच लागलो पडशी थंय झाड पळय सकयल वचपा न्हू पांय बसा सकयलच ना पांय बसा हांगा दिसता म्हाका वयता म्हटलं यो नाव सांग माय नेम इज 1 2 3 सो फ्रेंड्स हांव पावलें घरा आनी आयज मातशें हांव बेगीन येयलें नाल्यार आमी लेट बंद करता शॉप आयज बेगीन येयलें आयज संडे आसलो आनी मातसो म्हटलें फ्री टायम मेळटलो म्हळ्यार भुरग्यां वांगडा तेंचें मातशें कितें स्कुलाचें आहा तें बी पळयता सो आयज मेकअप ट्युटोरियल बी बरो जालो ब्रायडाचेर थोडी क्लायंट्स येयल्लीं तांकां अटेंड केली आनी फाल्यां एक स्पेशल डे आसा आमच्या यशिकाचो बर्थडे फाल्यां 10th बर्थडे सो मातशें थंय पळयता वचून की कितें कितें करता फाल्यांची कितें प्लॅनिंग केल्या कितें तें मातशें पळयता वचून आनी फाल्यां मागीर तें सेलिब्रेशन सो शॉपार आमचें हाफ डे आसतलें हाफ डे घरा आसतलें सो चला तर फ्रेंड्स हांव आयचो ब्लॉग हांगाच सोंपयता फुडल्या व्हिडियोन मेळया तितले म्हणसर बाय